मुरगांवान आशिल्ल्या बेंजो प्लास्ट प्लांटान नुशी नलिनी जहाजान आशिल्लो नाफ्ता खाली करचो न्ही म्हूण थळावो आमदार गोंय राज्याचो मंत्री मिलिंद नायकान ताच्या समर्थकांक घेवन बोवाळ केल्ल्यान निमणे मुखेलमंत्री सावंताक दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी अजीत रॉयाक थंय वचोन पळोवणी करपाचो आदेश दिवचो पडलो. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी मंत्री मिलिंद नायक मुरगांव बंदराचो उपाध्यक्षाक जी पी रायाक घेवन ज्या प्लांटार नाफ्ता सांठोवपाचो निर्णय घेतिल्लो थंय वचोन गणेश बेंजो प्लास्टाच्या प्लांटाची पळोवणी केली. शुक्रारा सकाळीं पळोवणी केल्या उपरांत मुरगांव बंदराच्या उपाध्यक्षाक नाफ्ता सांठोवपाचें बंद करपाचो आदेश दिल्ल्याची म्हायती जिल्लोधिकारी रॉयान पळोवणी केल्या उपरांत दिल्या. The naphtha which is there in this Nushi Nalini ship, yesterday MPT started pumping that naphtha and it is being stored here at Ganesh Benzoplas. They have a container here which is certified also and it can keep that. But concern was raised by local residents and Honorable MLA himself asked me to come and see. I can see that there is a lot of, I mean, not only houses, schools, etc. Everything is all around, and I can also see that we have to prioritize safety of people first. So we are going to take a decision soon about this. Right now, I have asked MPT to stop the pumping, and we'll take decision very quickly. But yes. को आया कल आधे घंटे मेट्रिक टन दुनिया का कोई पंप उसको आधे घंटे में नहीं कर सकता. It takes 24 hours. ठीक है, अभी 8 घंटे 10 घंटे का ही ऑपरेशन हुआ है. कितना डाला था? अभी it's around 500 tons here जो कि भी आया है. ठीक है, but I have asked them to stop it at this stage and we are going to take decision quickly. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान आपल्या आयकोन जिल्लोधिकाऱ्याक पळोवणी करून नाफ्ता सांठोवपाचें बंद करपाचो आदेश दिल्ल्यान मुखेलमंत्री सावंताचे आभार मानल्यात. भारतीय जनता पार्टी मुरगांव मतदारसंघात अध्यक्ष संजय भाई सातार्डेकाराच्या सकयल आमी सगळे कावन्सिलर मेळून जर मुद्दो उबारलो जाल्यार तो लोकांच्या इंट्रस्टाचोच मुद्दो आसलो आयज पर्यंत. तसोच एक गणेश बेंजो प्लास्टान नाफ्ता स्टोर करप न्ही एक दिसा खातीर सुद्दां अशें आमचें मत आसलेलें. म्हाका खबर ना तेंचे सगळे रिपोर्ट आनी सगळे इन्स्पेक्शन आमकां न कळटा जाल्लें, त्या कारणान तेंच्यांनी हांगा घातलेलें. ते सगळे जाण म्हणजे आतां कलेक्टर येयल्लो तेणी बीन तांकां ही एरिया बीन कांय लक्षान येवना. तेतूनचे थोडे मिसअंडरस्टँडींग कितें आसलेलें सांगतना ते गणेश बेंजो प्लास्ट जेटी म्हणटाले. ते जेटी म्हटलें की केन्ना जेटी आसा पळय आमचें बर्थ जेटी, ताका जेटी म्हणटा पूण जेटी म्हूण समजताले. It is in Sada. काल मागीर क्लियर केलें, हेंचे कडेन उलयलो, सीएमा कडेन उलयलो. सीएमा कडेन राती हांव एक जायसर उलयतालो. सीएमान म्हाका सांगलें सकाळ पर्यंत तुका हांव कितें आतां उपाय दिता. पंपींग चालू जालां म्हणटालें. आतां 12 की 14 वरां जालीं पंपींग जाल्या. 500 टन्स वयर येयला तो, 500 टन्स वयर येयला ही खरी खबर आहा. तेंचे हांगासर कोण ना, तेणी सेफ्टीचे कितें मेजर्स घेतले. जर हांगा आतां गणेश बेंजो प्लास्टान इतलो हें कार्गो वयर चडटा ते हें नाफ्ता जाल्यार थंय एकूय मनीस ना, एकच वॉचमॅन आहा ऑन ड्युटी. आनी ही लायन गेला 5 किलोमिटर पळय ती खंय आहा ते भितर कोण आहा ते पळय ऑफिसरय न्ही तो सादो, तेकाय खबर ना असो विशय आहा. सो सेफ्टी लोकांची पळोवन कलेक्टरान डायरेक्शन तांकां दिलां की आतां स्टॉप कर, मागीर तो ताका रिटर्न ऑर्डर दिता, रिवर्स व्हरतले ते परत. ताका ते रिवर्स करपाक परत प्रिपेर करपाक जाय सगळें. रिवर्स करून तो प्रिपेरेशन करता परत रिवर्स वयतलो. अशें जावंक शकता की 12 वरां जर 500 चडला रिवर्स वचपाक 15 वरां लागूंक शकता तें प्रिपरेशन करपाक. दिसता अशें इजी न्ही तें काम, it is very dangerous liquid न्ही. ते रिटर्न वयतले आनी मागीर थंय ताका ते फुडलें ऑप्शन कितें आहा तें सीएमान केलां. हांवें ताका 2-3 ऑप्शन जाला, तेतूंतलें एक परत येयली वेसल पळय तशी ओडून व्हरून खंय ती सोड. Option number 1 simple and best, बरोबर न्ही. ऑप्शन नंबर 1 ओडून सोड, ना जाल्यार तुमी कितें वर्कआवट करा. आतां ताका कितें डॅमेज जाला किंवा डॅमेज जावपाची आहा ती काळजी कोणी घेवप, ज्या मनशान कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेलो पळय तेणी घेवप, आमचो असो विचार आसलेलो. आमी पयली गोश्ट म्हणजे सीएमाक सारकें तेचेर लक्ष घातलो. खंय तरी पयल्या रावंडाक ताका अंडरस्टँड जावंक ना म्हणून चूक जाला आसतली. लक्ष घातलो आनी हें डिसिजन घेतलें म्हणल्यार सीएमाक पयलीं सगळे मुरगांवांतले सगळे लोक, आमच्या अध्यक्षा सकट सगळे कावन्सिलर आनी सगळे लोक thank you म्हणटा, देव बरें करूं. हें डिसिजन चुकून जाल्लें आसतलें, रिवर्स केलें म्हणून.